नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सूरज कामत तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. गोंयच्या अनुसूचित जमातीक विधानसभा वेंचणुकेत राजकीय आरक्षण दिवपा विशीं प्रस्नाची तड लावंक गोंयचें शिष्टमंडळ आज दिल्ली वता. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणांत अनुसूचित जमाती समाजाचे आमदार आनी सामाजीक फुडारी हांचें शिष्टमंडळ सांजे केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांची भेट घेतले. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी काल सांजे खबराकारांक हे विशीं म्हायती दिली. गोंयांत अनुसूचित जमातीक राजकीय आरक्षण दिवपा विशीं प्रस्न सुटावो करपाचें उतर केंद्रीय फुडाऱ्यांनी दिलां, पूण ते आदीं शिष्टमंडळाक मेळून तातूंतल्या बारीकसाणी विशीं चर्चा जावंक जाय अशें मुखेलमंत्र्यांनी खबराकारांच्या प्रस्नाक जाप दितना सांगलें. काँग्रेस प्रणीत UPA सरकारचे राजवटींत 12 लाख कोटी रुपयांचे घोटाळे जाले. तुळा केल्यार गोंयचे 25 वर्सांचे वर्सुकी अर्थसंकल्पा इतलो मोठो हो भ्रश्टाचार. ताचे उलट मोदी सरकाराचो 10 वर्सांचो कार्यकाळ हो नितळ, पारदर्शक आनी लोकाभिमुख. ह्या गजालींचो विचार करून गोंयच्या मतदारांनी उत्तर आनी दक्षिणेंतूय भाजपाच्या खासदाराक वेंचून हाडून मोदी सरकाराचे हात घटमूट करचे असो उलो केंद्रीय संसदीय कामकाज आनी खण मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी शिरोड्याच्या जनसभेत मारलो. उत्तर गोंयचे खासदार आनी केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक तशेंच थळावे आमदार सुभाष शिरोडकार हेवूय हे सभेत उलयले. नारी शक्ती विधेयका प्रमाण बायलांक 33% राजकीय आरक्षण लागू जाल्ल्यान आतां कितल्याशाच आमदार आनी फुडाऱ्याक मतदारसंघांनी बायलां खातीर सुवात्यो रित्यो करच्यो पडटल्यो अशें मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी सांगलें. शिरोडा फुडल्या वर्सभरांत सगळ्यांत नितळ मतदारसंघ जातलो. 1/14 उतार्याचो शेतकारांक लॅमिनेटेड प्रती मेळटल्यो अशें उतर थळावे आमदार आनी मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी दिलें. 28वा कोंकणी नाटक महोत्सव अंदू पेडणे मालात मोरजे जातलो. 27 फेब्रुवारी ते 2 मार्च मजगतीं हो नाट्य महोत्सव जातलो. गोंय कोंकणी अकादमीचे प्रभारी अध्यक्ष वसंत सावंत हांणी पणजे पाट्यार गोंय कोंकणी अकादमीचे कचेरेंत खबराकारां कडेन परिशदेंत महोत्सवाचे कार्यावळीची म्हायती दिली. 7 मार्चाक सांजे मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकर हांचे हजेरेंत महोत्सवाचें उक्तावण जातलें. महोत्सवाच्या निमण्या दिसा सगळ्या नाटकांचेर चर्चासत्र जातलें. एकार एक फ्री, हिडिंबा, 3 पयशांचो तियात्र, कन्यादान, कर्मभोग ही नाटकां ह्या महोत्सवात सादर जातलीं. नाट्यमोगिनी महोत्सवात मोठे उमेदीन वांटेकार जावचे असो उलो गोंय कोंकणी अकादमीन मारला. मोरजे सार्वजनीक गणेशोत्सव सांस्कृतीक कला क्रीडा संघाचे पदाधिकारी परिशदेक आशिल्ले. मोरजे देव कळस भांगर सभाघरांत हो महोत्सव जातलो. देवमाशाच्या ओकारीचे तस्करी प्रकरणात कोंकण रेल्वे पुलिसांनी अटक केल्ल्या अरुण राजन आनी निबीन वर्गीस ह्या दोगांय दुबाविताच्या पोलीस कोठडीचो रिमांड मडगांव न्यायालयान आनीक 6 दिसांनी वाडयला. ते आदीं दोगूय 5 दीस पुलीस रिमांडाचेर आशिल्ले. हे तस्करेंत गोंयचो एकलो थळावो घुसपला अशी म्हायती पुलिसांक मेळ्ळा. ताचे कडेन पावपा खातीर दुबाविताक पुलिसांच्या ताब्यांत दवरून फुडली चवकशी करपाची गरज आसा असो दावो पुलिसांनी न्यायालयात केल्लो. कोंकण रेल्वे पुलीस फाटल्या आयतारा ही तस्करी धरली. केरात दोगांक धरिल्ले. दुबाविता कडल्यान 5 किलो 694 ग्राम देवमाशाची उलटी जप्त जाली. ताचे मोल 5,66,94,000 रुपया आशिल्ले. येता ते लोकसभा वेंचणुकेत भाजपा गोंयच्यो दोनूय सुवातो जिखतलो असो विश्वास केंद्रीय संसदीय कामकाज आनी खण मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी उक्तायला. वेंचणुकेचे रणनितीचेर म्हापशा काल भाजपाची बसका जाली. ते बसके उपरांत मंत्री जोशी खबराकारां कडेन उलयताले. लोकसभा वेंचणुकेत कार्यकर्त्यांक बुथा प्रमाण जबाबदारी घालून दिल्या. नरेंद्र मोदी सरकाराचो गरीब आनी शेतकार कल्याणाच्यो येवजण्यो, गोंयांत मोदी सरकारान केल्ल्यो मुळाव्यो साधन सुविधा, उदरगतीचो वावर, तळागाळांत लोकां मेरेन पावपाचो उलो हे बसकेंत मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी कार्यकर्त्यांक मारलो. भाजपाचे उत्तर गोंय खासदार आनी केंद्रीय राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हेवूय बसकेंत आशिल्ले. हे वेंचणुकेत मोठ्या फरकान जैत जोडपाची तयारी भाजपाक करता. ते नदरेन संघटनात्मक पावण्यां राखणी हे बसकेंत जाल्या अशी म्हायती श्रीपाद नायक हांणी बसके उपरांत दिली. भाजपाचे लोकसभे खातीर दक्षिण मिशनाक नेट येता. हे लोकसभा वेंचणुकेत भाजपा दक्षिणेंतले केरळ आनी तेलंगणात 2 आंकडी सुवाती जोडटलो असो विश्वास मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. लोकसभा वेंचणुकेचे फाटभुंयेर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत दक्षिणी राज्यांचे राजकीय भोंवडेर आसात. तेलंगणा उपरांत सध्या तांचो केरळांत भाजप फुडारी आनी कार्यकर्त्यांच्या बरोबर बसका चालू आसात. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.